आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो 3 नवे फौजदारी कायदे आयच्यान लागू जातले। परराष्ट्र मंत्री डॉ. सुब्रमण्यम जयशंकर हांणी काल दोहांत कटारच्या प्रधानमंत्र्यांची भेट घेतली। द्विपक्षीय संबंधांचो नियाळ घेतलो। भारतान चीन, थायलंड आनी बारेनांतल्यान ग्लास फायबर आयाती संबंदीत एंटी डंपिंग तपासणी सुरू केल्या। भारतीय हवामान खात्यान देशांतल्या उत्तर पश्चिम, पूर्व आनी उत्तर पूर्व वाठारांत फुडल्या 3 ते 4 दीस मेरेन उटंगराच्या पावसाचो ऑरेंज आनी रेड अलर्ट जारी केला। भारतीय क्रिकेट नियामक मंडळ BCCIन ICC T20 क्रिकेट विश्वचषक 2024 जिखिल्ले खातीर भारतीय पंगडाक 125 कोटी रुपयांची बक्षीस रक्कम जाहीर केली। आता पुराय खबरो। भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 आनी भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 हे 3 नवे फौजदारी कायदे आयच्यान लागू जातले। भारत सरकारान राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशां कडेन नेमान बसका घेतल्या आनी नवे फौजदारी कायदे चालीक लावपा खातीर तंत्रगिन्यान, क्षमता निर्माण करप आनी जागृताय निर्माण करपाचे नदरेन ते पुरायपणान सज्ज आसात। नव्या फौजदारी कायद्यान तपास खटलो आनी न्यायालयीन कार्यवाहीन तंत्रगिन्यानाचेर भर दिल्ल्यान राष्ट्रीय गुन्यांव नोंद रिकॉर्ड ब्युरो NCRBन सत्याच्या गुन्यांव आनी गुन्यांवकारी ट्रॅकिंग नेटवर्क आनी प्रणाली CCTNS ऍप्लिकेशनान 23 कार्यात्मक बदल केल्यात। तशेंच नव्या प्रणालीन निर्बाध परिवर्तना खातीर राज्यांक आनी संघ प्रदेशांक तंत्रीक मजत दिता। हे संबंधी पुलीस आनी तपास अधिकाऱ्यांक प्रशिक्षण दिला। दूरदर्शन आनी आकाशवाणीची खबरां बुलेटीन, कार्यावळी, चर्चा आनी सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांतल्यान ह्या विशयाचेर खोलायेन चर्चा आनी विश्लेशण केला। तशेंच लोकजागृताय मोहीम, संवाद कार्यावळी, सूचनात्मक वेबसायट्स आनी मंत्रीस्तरीय वेबिनार आयोजीत केल्ले। सुत्रांनी दिल्ल्या माहिती प्रमाण विद्यापीठ अनुदान आयोग, अखिल भारतीय तंत्र शिक्षण परिशद आनी CFIS तशेंच राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्यो सगळ्यो उच्च शिक्षण संस्था आज एका दिसाची कार्यावळ घडोवन हाडटले, जातून गटचर्चा, कार्यशाळा, प्रश्नोत्तर सत्रां आनी नव्या फौजदारी कायद्यांतल्या तरतुदी विशीं प्रश्न मंजुषा हाचो आस्पाव जाता। हे 3 फौजदारी कायदे सुरू जाले उपरांत सगळ्या राज्यांतल्या आनी संघ प्रदेशांतल्या दरेका पुलीस स्टेशनाचे प्रभारी अधिकारी एक कार्यावळ घडोवन हाडटले, तातूंत नव्या फौजदारी कायद्यांच्या मुखेल खाशेलपणाचेर भर दितले। नव्या गुन्यांवकारी कायद्यांचो हेतू फक्त ख्यास्ता परस न्याय हांकां प्राधान्य दिवपाचो आसा, अशें केंद्रीय कायदो आनी न्याय राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी म्हळां। ते काल मुंबय शारांत जाल्ल्या आपराधीक न्याय वेवस्थेच्या प्रशासनान भारताचो प्रगतीशील मार्ग ह्या एका दिसाच्या परिशदेंत उलयताले। हे कायदे करतना खासदार आनी आमदारां सयत सगळ्या भागधारकांचो सल्लो घेतिल्लो आनी सामान्य नागरिकांच्या सुचोवण्यांचोय विचार केल्लो, अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें। संविधानाचेर आनी देशांतल्या लोकशाय वेवस्थेचेर दाखयल्ल्या अडळ विश्वासा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल लोकांचे उपकार मानले। सार्वत्रिक वेंचणुके उपरांत काल सकाळीं आकाशवाणी वेल्या तांच्या पयल्या मन की बात कार्यक्रमात देशाक संबोधीत करतना प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें, 2024 वर्साची लोकसभा वेंचणूक संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली वेंचणूक आशिल्ली, तातूंत 65 कोटी लोकांनी मतदान केलें। प्रधानमंत्री मोदी हांणी वेंचणूक आयोगाचे आनी मतदान प्रक्रिये कडेन संबंदीत सगळ्या लोकांचें अभिनंदन केलें। मोदी हांणी अंदू संवसारीक पर्यावरण दिसा सुरू केल्ल्या खाशेली मोहीम एक पेड़ माँ के नाम हाचो उल्लेख केलो। पुराय संवसारांत 10वो आंतरराष्ट्रीय योग दीस व्हड उमेदीन आनी उत्साहान मनयलो, अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें। आपल्या जिवितांत सकारात्मक बदल घडोवन हाडपा खातीर लोकांनी नेमान योग करचो, असो उलो तांणी मारला। फुडल्या म्हयन्यान ह्या वेळा मेरेन पॅरीस ऑलिंपिक सुरू जातले, अशें प्रधानमंत्र्यांनी काल सांगलें। पॅरीस ऑलिंपिकांत कांय गजाली पयलेच खेपे पळोवपाक मेळटल्यो, अशें तांणी सांगलें। भारतीय पंगडांक खेळा खातीर तांणी शुभेच्छा दिली। आकाशवाणीचे संस्कृत बातमीपत्राच्या प्रसारणाक 50 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान प्रधानमंत्र्यांनी आकाशवाणीक परबी दिली। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात। एका घरेलू कंपनीचे कागाळी उपरांत भारतान चीन, थायलंड आनी बारेनांतल्यान ग्लास फायबर आयातीशी संबंदीत एंटी डंपिंग तपासणी सुरू केल्या। ह्या प्रकरणाची पुष्टी जाल्यार एंटी डंपिंग शुल्क लागू जावपाक शकता। वेपार उपाय महासंचालनालय
DGTRन कागाळदार कंपनीन सादर केल्ल्या पुराव्याचेर आदारीत डंपिंग विरोधी चौकशी सुरू केल्या. DGTR ही वाणिज्य मंत्रालयाची चौकशी शाखा. आयातीचेर एंटी डंपिंग शुल्क लावपाची शिफारस DGTR करूंक शकता, पूण हे संबंधी निमाणो निर्णय अर्थ मंत्रालय घेता. सवाय उत्पादनांची आयात केल्ल्यान देशी उद्देगांक जावपी लुकसाना खातीर ही चौकशी करतात. परराष्ट्र मंत्री डॉ. सुब्रमण्यम जयशंकर हांणी काल दोहांत कटारचे प्रधानमंत्री आनी परराष्ट्र मंत्री मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान बिन जसीम अल थानी हांची भेट घेतली. राजकीय, वेपार, गुंतवणूक, उर्जा, तंत्रज्ञान, संस्कृती आनी लोकां मदल्या संपर्काचेर लक्ष केंद्रीत करून द्विपक्षीय संबंदांचो तांणी नियाळ घेतलो. तशेंच प्रादेशीक आनी जागतीक प्रश्नांचेर विचार विनिमय केलो. गाझाचे परिस्थिती विशीं अल थानी हांच्या दृश्टिकोनाचो डॉ. जयशंकर हांणी तोखणाय केली. भारत कटार संबंद फुडें व्हरपाक आनी परस्पर हिताच्या प्रश्नांचेर संवाद चालू दवरपाक आपूण उत्सूक आसा अशें परराष्ट्र मंत्र्यांनी म्हळें. मध्य प्रदेश आनी राजस्थान सरकारांनी काल 72,000 कोटी रुपयाचो पारबती कालिसिंद चांबळ न्हंय जोडणी प्रकल्प चालीक लावपा खातीर कबलातीचेर सयो केल्या. भोपाळान राजस्थानाचे मुखेलमंत्री भजनलाल शर्मा आनी ताचे मध्य प्रदेशाचे समपदस्थ मोहन यादव हांच्या हजेरीन समजिकाय कबलातीचेर स्वाक्षरी जाली. ह्या जोडणी प्रकल्पान मध्य प्रदेशांतल्या मालवा आनी चंबाल वाठारांत आनी उदेंत राजस्थानांतल्या 13 जिल्ल्यांनी पिवपाचें उद्देगीक उदक दिवपाचो प्रस्ताव आसा. त्या भायर दोनूय राज्यांतल्या दरेकी किमान 2.8 लाख हेक्टर वाठारांत शिंपणावळ दिवपाचो प्रस्ताव आसा. भारतीय हवामान खात्यान देशांतल्या उत्तर, पश्चिम, पूर्व आनी उत्तर पूर्व वाठारांत फुडल्या 3 ते 4 दीस मेरेन उटंगराच्या पावसाचो ऑरेंज आनी रेड अलर्ट जारी केला. हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, उदेंत राजस्थान आनी उत्तर प्रदेशांत 3 जुलय मेरेन मुसळधार पावस चालूच उरतलो अशें हवामान खात्यान सांगलां. पश्चिम भारतांत ह्या म्हयन्याच्या 4 तारीख मेरेन गुजरात, मध्य महाराष्ट्र आनी गोंयच्या जायत्या वाठारांनी गोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. तामिळनाडू, पुडुचेरी, केरळ आनी दक्षिण अंतर्गत कर्नाटकांत फाल्यां मेरेन आनी लक्षद्वीप, आंध्र प्रदेशांतल्या दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी, तेलंगणा आनी कर्नाटकांतल्या दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी 3 जुलय मेरेन अशीच परिस्थिती उरपाची शक्यताय आसा. खेळां मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया आनी पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी काल सांजवेळा नवी दिल्लींत जाल्ल्या निरोप सुवाळ्या वेळार पॅरिस ऑलिंपिका खेळां खातीर भारतीय पंगडाचो औपचारीक पोशाख आनी खेळां किटाचें अनावरण केलें. ह्या खेळांत वांटो घेवपी भारतीय खेळगड्यांक 140 कोटी देशवासियांचे आशिर्वाद आनी शुभेच्छा आसात अशें मांडविया हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. भारतीय पंगडाक परबीं दितना हरदीप सिंग पुरी हांणी ऑलिंपिक खेळ मंचाच्या कामगिरीचें प्रतिनिधित्व करता अशें म्हळें. ह्या म्हयन्याच्या 26 तारीख सावन 11 ऑगस्ट मेरेन जावपी पॅरिस ऑलिंपिकांत भारत सुमार 120 खेळगड्यांचो पंगड धाडटलो. भारतीय क्रिकेट नियामक मंडळ BCCIन ICC T20 क्रिकेट विश्वचषक 2024 जिखिल्ल्या खातीर भारतीय पंगडाक 125 कोटी रुपया इनाम जाहीर केलें. शेनवारा रातीं केन्सिंग्टन ओव्हलांत भारतान इतिहासीक जैत मेळयल्या उपरांत मंडळाचे सचीव जय शाह ही घोशणा केली. भारतीय पंगडान पुराय सर्तीन असाधारण प्रतिभा, कुशळटाय आनी खिलाडू वृत्तीचें प्रदर्शन केलें अशें शान सोशल मिडिया पोस्टान म्हळां. हे असामान्य कामगिरी खातीर तांणी सगळ्या खेळगड्यांचे, प्रशिक्षकांचे आनी सपोर्ट स्टाफाचे अभिनंदन केलें. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. 3 नवे फौजदारी कायदे आयच्यान लागू जातले. परराष्ट्र मंत्री डॉ. सुब्रमण्यम जयशंकर हांणी काल दोहांत कटारच्या प्रधानमंत्र्यांची भेट घेतली. द्विपक्षीय संबंदांचो नियाळ घेतलो. भारतान चीन, थायलंड आनी बारिनांतल्यान ग्लास फायबर आयाती संबंदीत एंटी डंपिंग तपासणी सुरू केल्या. भारतीय क्रिकेट नियामक मंडळ BCCIन ICC T20 क्रिकेट विश्वचषक 2024 जिखिल्ले खातीर भारतीय पंगडाक 125 कोटी रुपयांची बक्षीस रक्कम जाहीर केली. इतल्यानी राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.